हांव बरो गवळी, तसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता, तसो हांव म्हज्याक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखतात. आनी हांव म्हज्या मेंढरा पासत म्हजो जीव दिता. आनी म्हाका आनिकूय मेंढरां आसात, ती ह्या गोठ्यांतली न्हय, तांकांय हांवें हाडूंक जाय. ती म्हजो ताळो आयकतलीं आनी असो एकूच सीण जातलो आनी एकूच गवळी. रे बाबण्यानो, जेजून आमकां राखचे पासत आपलो जीव आमचे पासत दिलो. आमकां सर्गीचीं दारां उगडलीं. हो जेजू आमचो बरो गवळी. ह्या गवळ्याक आमी वळखूंक जाय, ह्या गवळ्याचो आमी पाटलाव करूंक जाय. जाय ते येतात आपल्याचो पाटलाव करून आमकां उलो करतात, जांचो जोरी तर आमी तांचो पाटलाव केलो आमी शेणटलीं. बाबण्यानो, जेजू बऱ्या गवळ्या फाटल्यान आमी वचुया. तो आमकां खरी वाट दाखयता. तोच जावन आसा वाट, सोत आनी जिवीत. तो बरो गवळी, तो शेळयांक आपलो जीव दिता. ताणें आमचे पासत आपलो जीव दिलो. ताणें आमकां जिवीत दिलां, आमकां सासणाचें जिवीत पासयलां. म्हणटच ह्या गवळ्या फाटल्यान वचुया, ताचो पाटलाव करुया, ताचेर विस्वास दवरुया. कित्याक तोच आमचो स्वामी, तोच आमचो देव. ताचे बगर आनीक देव ना. तो आमचो गुरू, तो आमचो स्वामी. ताका आमचो देव म्हूण वळखून घेवन ताचो पाटलाव करुया.